बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव. हालेलुया. किती आजाका तू मग फौज झाली. हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला. हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग. हालेलुया. संतोषाने उल्हास पाव अंकार मरिये. हालेलुया. किती सोमी करोस जीवन झाला. हालेलुया. प्रार्थूया. ए देवा, तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषाव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागताव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाला बुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देण म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय. आमेन. Psalm chapter 67 verse 1. Psalm chapter 67 verse 1. आज कामेल्यांतांचो दीस जावन आसा. सगळ्या वावरड्याचो दीस जावन आसा. वावरड्यानो, भागी दीस तुमकां. तुमच्या वावराचे सर्वेस्पर देव आशीर्वादीत करू. तुमच्या शेतांचेर सर्वेस्पर देव आशीर्वादीत करू. आज जे कितें रोयलां, जे कितें आज तुम्ही वमते आसात, हे सगळ्याचेर सर्गेच्या बापाची वर्ती आशीर्वादां वाळून दी. तुमचे भूंय बरे पीक दिवं दी. तुम्ही रोयलेली हर एक झाडां, हर एक शेत, हर एक वस्तू आशीर्वादीत जावं दी. तुम्ही कितें आज जोडते आसा ताचो प्रतिफळ तुमकां तो देव प्राप्त करूं दी. म्हज्या मोगाच्यानो, आज वंपल्याच्यान की चड तुम्ही लोवतल्यात, लोवल्याच्यान की विकता आसतना बरें मोल त्या वस्तूक तुमकां फावो जावं दी. कित्याक की जायते फावटी आमी वंपली बी सारकी किरला ना. जांफरो उदक उणें जाता. जांफरो वयरेत आसतना किडी खावन जांफरो रांदय जांफरो, शेत जांफरो, जांफरो फोपळा, जांफरो नार, जांफरो जायते प्रॉब्लेम्स येऊनच आसा. तशेंच थोड्या फावटी पीक बरें जाता, विकता आसतना सारकें मोल मेळना. जांफरो मार्केटींत समज 60 रुपया आसता, आमची वस्तू 30 रुपयानच घेता जांफरो. तसले जायती घडिता, हर एक घडी आमच्या जिवितान येवनच आसा. आज सगळे संवसार ते मागया, शेतकाऱ्या खातीर विशेष रितीन मागया आमी. कित्याक रात दीस म्हणनासतना त्या वतान, त्या पावसान जांफरो म्हणजे हर एक वेळ म्हणल्या बरी त्याच गाद्यांत, त्याच मातयेंत हर एक दीस, हर एक घडी म्हणल्या बरी तुम्ही आज गोळटे आसात, काम करते आसात. जितले गोळण जांफरो जितले काम करनी ताचो प्रतिफळ मेळना त्या वेळार जायते दूख तुमकां भोगून आसा. आज सर्गेचो बाप तुमचे वरती आशीर्वाद दिवं दी. बरी भलायकी तुमकां लाभोवं दी. तुम्ही हातागेल्या कामाचे आशीर्वादीत करूं दी. तुम्ही वंपली बी किरलो दी, फळां दी जावं दी, 100 वांटांनी लोक देव तुमकां प्राप्त करूं दी. मात्र न्ही की लोवल्ल्यांत हर एका वस्तू अपुर्वेच्या मोलांत वचून तुमकां जाय ते गरजेक देव फावो त्या पयशाचो आदार दिवं दी. त्या खातीर आज मागया हर एकल्या शेतकारा खातीर, हर एक तुम्ही जे कितें रोयला त्या हर एक वस्तूचेर सर्गेची बेसमां देवन येवच्या खातीर जेजू क्रिस्ता लागीं आज विशेष रितीन आमी मागया. उतार म्हणटा की Psalm chapter 67 verse 6 कीर्तनांत अविश्वास 67 वर्सो अशें म्हणटा, पृथ्वीन आपले पीक दिले, देवान आमच्या देवान आमचेर आशीर्वाद घालो. 5 पटी सगळे सांगाता म्हणून म्हणया. पण परतून म्हणटा, पृथ्वीन आपले पीक दिले, देवान आमच्या देवान
आमचेर आशीर्वाद घालो. म्हणया आमी पृथ्वेन आपले पीक दिले, देवान आमच्या देवान आमचेर आशीर्वाद घालो. पृथ्वेन आपले पीक दिले, देवान आमच्या देवान आमचेर आशीर्वाद घालो. पृथ्वेन आपले पीक दिले, देवान आमच्या देवान आमचेर आशीर्वाद घालो. पृथ्वेन आपले पीक दिले, देवान आमच्या देवान आमचेर आशीर्वाद घालो. पृथ्वेन आपले पीक दिले, देवान आमच्या देवान आमचेर आशीर्वाद घालो. आज सेंट जोसेफ द वर्कर आमची फिरगत जावन आसा. आज फेस्ताचो दीस जावन आसा. म्हज्या मोगाचें जुजे एक कामेलीत जावन आसलो. म्हज्या मोगाचें जुजे एक वर्कर. म्हज्या मोगाचें आज मागया आमी तशेंच मेचो म्हयनो आज तावन सुरवात जालो. आज तावन एक म्हयनो मोरये माय लागी मागता आसतना तेच म्हज्या मोगाचें येता वेता आसतना मागया संतोषाचो, दुखेचो, आनंदाचो, उसवाडाचो मिस्टर कंटिन्यू तेच्या मुखार मागया. सकाळच्या वेळार एक घडी मोरये मायेचो आधार सोदून घेवन ही समज सकाळच्या वेळार आमी आराम करता आसतना मोरी आमची माय आमच्या खातीर मागतली. मोरी आमचे मायन म्हयन्याचे दुलोब राणये आज आमी तुजेले मागता. माये आमच्या सगळ्या गरजांक तूं पावतली आवय जावन आसाय. आमच्या कश्टाक आमच्या सांगाताशी आवय जावन आसाय. आमच्या दोळ्यांत दुकां तूं पुसून काडताय. आमचे कश्ट अनवरां इराळे आमचे तूं पयस करूं आज जिजो निरंतरी मागून आसाय. प्रत्येक तर मागे आमच्या उपसर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव. तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सगळ्या संवसाराच्या कामेलितां खातीर, वावरड्या खातीर, विशेष वर्कर्सां खातीर विशेष मागया. जायते वर्कर्स कश्टाचे आसा, जायते वर्कर्स दोळ्यांत दुकां घालिते आसा, जायते लोक काम ना, कामांतल्यान काडला. आज दरवड्यांतल्यान ती भायर सरला जांफ्रो. आज मागया आज जांफ्रो क्विकली डिसिजन घेवन जिवितांत सांपडला जांफ्रो. तो सर्गीचो बाप परत तांगे बरें काम प्राप्त करून दी म्हणून मागया. नमान बरे करप्यान भरलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तुसरेव आज थँक फॉर तुझे जेसो. भगवती मरिये देवाचे माय आमच्या बापां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. म्हज्या मोगाचें आज लायव्हार आमी तेर्स सुरू करतले म्हळ्यार अडेज बरस आज तेर्स आसतलो. 2:35 म्हणचे आमी सुरू करता तेर्स. तेच्या मागीर आराधन सुरू करतले. त्या खातीर जॉयन जाय तेर्सा. आज तेर्सान जॉयन जावन मे म्हयनो आराम करया. मोरया मायच्या आदाराद्वारे सोमेची दैवी सकत ह्या म्हयन्यान आमी अनुभव करया. त्या खातीर 5 देवाचे उतार भोवापूर्वायन ह्या सकाळच्या उत्साहान दैवीक सकत आमी अनुभव करया. साम 69 वर्स 16 आमकां अशें म्हणटा सगळे वाचया बरें अनुभव करा. साम 69 वर्स 16 म्हाका जाप दी सर्वेस्परा कित्याक उदार तुजी दया तुज्या वोडका कोतीन म्हजे नदर घाल. 3 पटी म्हणया म्हाका जाप दी सर्वेस्परा कित्याक उदार तुजी दया तुजे व्हड काकुळटीन म्हजेर तुजी नदर घाल. म्हाका जाप दी सर्वेस्परा कित्याक उदार तुजी दया तुजे व्हड काकुळटीन म्हजेर तुजी नदर घाल. म्हाका जाप दी सर्वेस्परा कित्याक उदार तुजी दया तुजे व्हड काकुळटीन म्हजेर तुजी नदर घाल. साम चॅप्टर 84 वर्स 8 दळबराचे सर्वेस्परा म्हजे मागणे ऐक. ऐक जाकोबाचे देवा कान दी. सगळे विश्वासान उसारा हो मे म्हयनो आज म्हयन्याचो पयलो दीस सगळो मे म्हयनो देव तुमी राखून दी सांबाळून दी. तुमच्या वावराचेर तुमच्या शेता भाटाचेर तुम्ही हात गेल्या कामाचेर सर्गीच्या बापाची आशीर्वादा तुमचे देवाच्या उतराद्वारी देवन येऊन दी म्हणून 3 पटी म्हणया आमी. दळबराच्या सर्वेस्परा म्हजे मागणे ऐक. जाकोबाच्या देवा कान दी. दळबराच्या सर्वेस्परा म्हजे मागणे ऐक.
जाकोबाच्या देवा कान दे. दरबाराच्या सर्वेस्परा म्हजे मागणे ऐक. जाकोबाच्या देवा कान दे. तिसऱ्या पटी म्हणता असताना साम 86 वर्स 7 म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता कित्याक तू म्हाका जाप दिताय. आज तुजे इंटरव्यू आसा गी, आकांतांत आसा गी, कश्टांत आसा गी, दोळ्यांत दुखा कळयते आसा गी, आज सलवणी अनुभव करत आसता, भिया नाका. देव तुज्या पक्षान आसतलो. सगळो मेळसो म्हयनो देव तुका राखून व्हरतलो, सांबाळून व्हरतलो. सगळ्या वायटांत विघ्नांत अनवरांत येवच्या मानसिक म्हणल्यार पिडेंत देव तुका निवारतलो. 3 पटी म्हणया आमी. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता कित्याक तू म्हाका जाप दिताय. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता कित्याक तू म्हाका जाप दिताय. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता कित्याक तू म्हाका जाप दिताय. चवथो विशय अशें आसा. साम चॅप्टर 30 वर्स 10. साम चॅप्टर 30 वर्स 10 हांगा सगळें बरयल्लें आसा. बापूर बायन उसारा. सर्वेस्परा म्हाका ऐक. म्हजी काकूत कर. सर्वेस्परा म्हाका पाव. सगळो मेळसो म्हयनो सर्वेस्परा म्हाका ऐक. सर्वेस्परा सगळो मेळसो म्हयनो म्हजी काकूत कर. सर्वेस्परा म्हाका पाव. सर्वेस्परा म्हज्या भुरग्यांचे ह्या वेळार सांकळां सोडय. म्हज्या भुरग्यांक पाव. सर्वेस्परा म्हज्या भुरग्यांक सुटका लाभय. सगळे 3 पडी विश्वासान म्हणया. सर्वेस्परा म्हाका ऐक. म्हजी काकूत कर. सर्वेस्परा म्हाका पाव. सर्वेस्परा म्हाका ऐक. म्हजी काकूत कर. सर्वेस्परा म्हाका पाव. सर्वेस्परा म्हाका ऐक. म्हजी काकूत कर. सर्वेस्परा म्हाका पाव. ह्या वेळार 5व्या पटी आमी उसारणी करया अशी. 5व्या पटी उसारणी करया अशी. हर ए प्रॉमिस वर्ड ह्या सकाळीच्या वेळा सगळ्या मेच्या म्हयन्यात आमचे कितें सलवणी येता सगळे जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सोडून सोदी. हर अडकळ्यो अडचण्यो हिराराय बेसराय अस्कत्य असमाधान जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान आमकां सुटका सोडवण प्राप्त जावं दी. 5वें वर्ड अशें आसा की साम 55 वर्ड 16. पूण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सर्वेस्पर म्हाका पावतलो. सर्वेस्पर म्हाका पावता. हांव देवाक उलो मारतलो. हांवें उलो मारलो देव म्हज्या पक्षान आसा. हांवें उलो मारलो देव म्हज्या आदाराक आसा. हांवें उलो मारलो देव म्हज्या सांगात आसा. हांवें उलो मारलो देव सगळ्या संकलेतां बंदकाणीतां बंदरतां अडकळेतां अडचणेतां म्हूण सुटका आनी सरवण लाभयता. सगळे हात उक्ते दवन ह्या 5व्या पटी 5वो विशय उसारता आसतना ह्या वेळार सगळे समस्या संकलेतां तो जेजू म्हाका आनी तुका सोडयता. आज ब्रेस्तराचो दीस. तुज्या भुरग्यांक कोणाकी ऑपरेशन आसा की डायलिसीस आसा की विस्वास दवरी जेजूचेर. जांफ्रो आज किमो आसा की सलवणी आसा की आज अस्कत काय सांपडते आसा की जांफ्रो खंयच्या बंदकणी तूं सांपडना आसा की आज जेजूले विश्वास मागया. आज उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्परा म्हाका ऐक. साम चॅप्टर 55 वर्स 16. पूण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सर्वेस्पर म्हाका निवारतलो. 3 पटी म्हणया. पूण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सर्वेस्पर म्हाका निवारतलो. पूण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सर्वेस्पर म्हाका निवारतलो. पूण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सर्वेस्पर म्हाका निवारतलो. म्हज्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळा जेजू आज सकाळीच्या वेळा आमी तुका उलो मारते आसा. ह्या सकाळीच्या वेळा आमच्या मागण्याक कांती आमच्या बिनोण्याक कांती सगळ्या अडकळेतां अडचणेतां हिरारायतां फनकणीतां फदरातां देवसराच्या काळोखाच्या अंतराच्या पदवेतां आमकां सोडय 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 सोडयाच्या दिसा जेजूच्या अमोलीक रागात सगळ्या मेच्या म्हयन्यात जाणेकल्याच्या वळण होती जाणेकल्याच्या वळण होती जाणेकल्याच्या वळण होती. हर एकला पिडे आसताचेर कष्ट नसताचे शेतकाराचेर काम नसताना कष्ट हर एकला भावनीक सर्गीच्या सक्तेन जेजू आज भर तुझ्या कृपेन भर आशीर्वादित कर. सगळं वाईटाचा निवार म्हणून तुझ्याले परतून आणि परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचें घेवया उतार इसाया प्रवादी पुस्तकांत 22 वर्ड 21. आयजाया चॅप्टर
30 verse 21 आमका अशें म्हणटा आयसाया चॅप्टर 30 verse 21 वाचचे एगडी जाऊन तू उजव्याक वता आसतना जाऊन तू दाव्याक वता आसतना तुझे पाटल्यान तुझे कान ही उतरां आयकतली हिस्ती वाट तिचेर चलून पवापुरबायचे उतार अशें म्हणटा की जावं तूं उजव्याक वता आसतना जावं तूं दाव्याक वता आसतना तुझ्या दाव्याक वता आसतना तुझ्या पाटल्यान तुझे कान ही उतरां आयकतली हीच ती वाट तिचेर तूं चलोन कोण ती वाट जेजू म्हणटा हांव वाट हांव सत हांव जिवीत जेजू म्हणली वाट हर एक दिसा तुवें सांगात आसा तो ताळो हांवें आनी तुवें आयकाचें म्हज्या मगाचे न्हू म्हज्या मम्मीन ल्हान आसतना एक काणी सांगले आसुनी म्हाका उडास आसा पुता आमी दुबळी जाल्या म्हणून भियानाका तो बीत आपल्या पुता तोबियासाक म्हणटा पुता आमी दुबळी जाल्या म्हणून भियानाका शेतकऱ्यानो वावरेड्यानो आज तुमच्या वावरान तुमकां आज वंपले सारको प्रतिफळ मेळून जावं बिजनेस डाऊन जाला जावं तूं रिणार आसय जावं तूं कश्टान आसय जावं भियानाका देवाक 0 तावन 100 पावूंक साध्य आसा 100 आसल्यानी काही हांकारान जियेले जाल्यार 0 दिवन पावूंक की थोड्या पटी संदर्भ आसा त्या खातीर 0 तावन 100 वर्ष देवा थंय आमी पळवून सवरवंक जाय तो बीत आपल्या पुता तो बी आसा म्हणटा की तो बी चॅप्टर 4 वर्स 21 एकडे वाचच्या आमी तो बी चॅप्टर 4 वर्स 21 तो बी आपल्या पुता तो बी आसा अशें म्हणटा की पुता दुबळी जाल्या म्हण भियानाका एकडे वाचच्या आमी म्हजो पुता आमी दुबळी जाल्या म्हण भियानाका तूं देवाच्या बिरांतीन चलशी जाल्यार सर्व म्हज्या पुता दुबळी जाल्या म्हण भियानाका पण तूं देवाच्या बिरांतीन चलशी जाल्यार तुझ्या वावर तुजो बिजनेस तुज्या हाताखाल आसता थंय आज देवाची बिरांत तूं आज वळखून घेते वय जाल्यार सर्व जिन्साच्या पातकात हांव पयस सरशी जाल्यार आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाक जिन्साच्या पातकात हांव पातकाच्या वाटेर चला नाका एकच पटी ग्रेस जायचे म्हणून दोनीच्या वाटेर चला नाका 2 नंबर धंद्या हात लावन इवन वायट फसा नाका आज देवाचे निर्णय कितें भो आपुण सत्र पाळूंक शीक देवाचो तळो आयक देवा लागीं माग कित्याक ग्रेस्त करचे ताणे वाट दाखोवचे ताणे आज मुकलो फुडार बांदून दिवचे ताणे मुखार आनी सर्व देवाक मानवता ते करशी जाल्यार आनी तुका व्हड ग्रेस देवाक मानवता ते तूं करशी जाल्यार तुका व्हड ग्रेस काय मेळटली देवा मानवता ते तूं करशी जाल्यार म्हज्या मोगाचें म्हाका उडास एक भयण उतार प्रायाची बँड्रांका मागण्या केली ब्रदर 40 लाख दुबय जोडले पयशे 40 लाख बरोयक सांबाळून दवरले आनी रिटायर्ड जाली हांव थंय जावन आयली आनी म्हजे पयशे बरे बँकांत आसले कोणे एकल्यान म्हणलें की आमी पयशे ताका बिल्डरा दिला बँकांत कांय ना इल्लेशे उणें वाड मेळटा हांगा लाखाक 2000 दिता आमी इल्ले पयशे ताका दिला त्या वाडीन आमी बरें गम्मत जिवन आसा म्हाका आशा भोगली आनी हांवें कितें केलें पयले 10 लाख दिले 10 लाख 20,000 वाड मेळ्ळी बारीक खुशी जाली हांव फर्स्ट बरें कांय फ्लॅटार प्रभोवन आयलें आनी पटी हांवें कितें केलें 20 लाख दिले 20 लाखान आनी बरी वाड मेळ्ळी म्हाका तशेंच आसले पुरा 40 लाख दिले 7 म्हयने वाड मेळ्ळी 80,000 वाड म्हाका मेळ्ळे बारीक खुशी आशा हर एक आसता आशा पाडणी म्हज्या मोगाच्या न्हू 80,000 वाड मेळ्ळी बारीक खुशी जाली तिका म्हज्या मोगाच्या न्हू थोड्याच म्हयन्यांनी तो बिल्डरी ना कोडी ना खंय धांवून गेली कळी ती दोळ्यांत ते दुकान घालून रोडून लागले म्हणटागीर सगळें म्हजें लायफ पाड जाला सगळें म्हजें लायफ म्हज्या मोगाच्या न्हू म्हाका एक काणी असो उडास आसा म्हज्या मम्मीन सांगल्या काणी अशी आसा की हे दुबळे कुटाम घोव बायलां आनी भुरगे इस्काला वता हे घोव बायलां
एका बऱ्या ग्रेस्तच्या घरा कामाक वयताली. कामाक वयता आसतना मोदें एक रान मेळटा, रान जंगल रान मेळटा. ते रान क्रॉस करून तेणी कामां वचपाचें. बायलेन पयले वचून कामां लागचें, गांवान घरचे बरें काम करून मागीर कामाक वयचें. अशें घोव पयले थोडे बरें बायल पयले बरें करून काम करताली. सकाळीं 9 वरां कामां लागताली, सांजेर 5 वरां काम सुट्टालें. बरें ते सुसेगाद ते आसले. एक दीस घोव कामाक ते रान क्रॉस करून वता आसतना एक ताळो आयकलो. हांवें तुमच्या घरा येवचें की, हांवें तुमगेर येवचें की. म्हज्या मोगाचें न्हू सांजेर वचून बायलेक सांगलें की सदां रानां ते ताळो आयकता म्हाका, हांवें तुमगेर येवचें की म्हणून. हांवें काणी सांगलां जायते वर्सां पयलीं. आनी बायल म्हणाली ये म्हण, आनी तूं घरा ये, पळय काल जाताय पळय. एक दीस सांजेर कामांतून येता आसतना हांवें तुमगेर येवचें की. तक्षण घोव म्हणालो ये, आनी घरा गेलो. घरा वता आसतना कितें अजाप पळोवची. बॉक्स, एक बॉक्स उक्ते, 5 बॉक्स. एक बॉक्स उक्ते करता आसतना फुल्ल भांगाराचे कॉइन्स. बाप रे, संतोष संतोष. दुसरे बॉक्स आनी भांगाराचे कॉइन्स फुल. तिसरे फुल भांगाराचे कॉइन्स. चौथे फुल भांगाराचे कॉइन्स. 5वे बॉक्स उक्ते करता आसतना 90% मात्र भांगाराचे, 10% भांगाराचे कॉइन्स ना. हाका निराश जाली. 4 बॉक्स फुल भांगाराचे कॉइन्स. 5व्या बॉक्सांत कॉइन्स 10% उणे आसा. आनी बायलेक सांगले, बायले की तशें निराश. बायले से काम करया, म्हजे तुजे आणले पुरा भांगार विकया, कॉइन्स करून त्या बॉक्सांत घालया आनी बॉक्स फुल करया. म्हणजे मग सगळे घाले जाल्यार बॉक्स फुल जावना. लास्ट तांची आस्त आसली, घराची अडी मात्र दवरली, आस्त सगळी विकली आनी कॉइन्स हाडले आनी त्या बॉक्सा भितर जाल्यार कॉइन्स बॉक्स भरूना. आनी कितें केलें, आनी जोडूंक सुरू केलें. सकाळीं 6 वरां कामाक वयचे, राती 10 वरां मातशें काम करचें. काम करून मेळ्ळे पयशे पोटा काय नासतना कॉइन्स हाडून घालूंक सुरू केलें बॉक्सान. त्या दाळा बॉक्स भरता वेट करूंक लागलो. म्हज्या मोगाच्या न्हू ज्या कामाक वयच्या तो धनी हांचे मुखामळ पळयता आसतना बरी फुटफुटीत जाल्ली, ही पुरा बारीक जावंक लागला. हेचे मुखामळ खंती बरी जाला, भुरगे बारीक जाला, घोवी बारीक जाला, बायली बारीक जाला, सगळे एकदम बेजार आहे, समाधानांतल्या बरी चेते आसा. एक दीस घोव बायल आपोवन तो धनी म्हणा लागलो की त्या रानांत आयकलो हांवें ताळो, तुमी आयकल्यात की. हांवें रानांत आयकलो तो ताळो, तुमी आयकल्यात की. तक्षण घोव बायला म्हणली धनिया वय. तेन्ना ही धनी म्हणा लागलो की एक दीस म्हजी जिवीत तोच ताळो आयकलो, हांवें तशेंच केलें. ये म्हूण घरा आयलो. 5 बॉक्सां म्हज्या घरा आसले भांगाराचे कॉइन्स. 5व्या बॉक्सांत 90% 10% नासले. हांवें आसले पुरा जोण त्या बॉक्सान भरले. बॉक्स भरूना. लास्ट हांव पिड्यान पडलो. घरचे समाधान गेले, सगळे गेले, बिबाड जाले. हांव टेन्शनान बुडलो. लास्ट म्हज्या बायल म्हणा लागली हे 5 बॉक्स आमच्या घरा नाका, हेका धांवडय. त्या दीस हांवें धांवडयले. त्या दीस जावन परतून ग्रेस्कायच्या पावंड्यार आयलो. आतां आमी शांतीन आसा, समाधान आसा, संतोष काय आसा, खुशाल काय नासा. जाय थोडे अति आशे गती येडू. म्हज्या मोगाच्या न्हू थोड्या पटी आमच्या जिवितान कळीत ना. बट हांगा देवाचें उतर आमकां म्हणटा की पळया इसाया प्रवादी पुस्तकां 28 वळ 21 अशें म्हणटा, जावं तूं उजव्याक वताना जावं तूं दाव्याक वताना तुज्या फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतली. रानां सोताळो न्हय, रानां सोताळ आयकून सगळें तुजें जिवीत वेस्ट जालें. कॉइन्स केले, भरले, समाधान ना. जायते बडी म्हज्या मोगाचें न्हू समाधान ओन्ली जेजूंत आसचें. त्या खातीर सोम्य सोताळो आमी आयकूंक जाय. आमच्या शेताभाटान जावं फुरो, आमच्या कामान जावं फुरो, आमच्या वावरान जावं फुरो, आमच्या दिसपडत्या ग्रासान जावं फुरो, आमी खंय काम करता त्या स्वता जावं फुरो, देवाचो ताळो आमी आयकूंक विचारया. म्हाका उडास अनेक तुमकां घडीच सांगता. एक भयण म्हणा लागली की ब्रदर म्हणजे 6 म्हयन्याचें भुरगें म्हजो घोव पारगांवांत आसा. आमी एक घर आसा, आमकां एक घर म्हण व्हडलें घर बांदीचें. त्या खातीर घोवाक बरें काम आसा, म्हाकाय बरें काम त्या पारगांवांत मेळटा. म्हणला म्हज्या भुरग्याक सोडून म्हाका वचाचें ब्रदर, प्लीज तूं माग. कित्याक भुरगें जायते म्हजे वांगडा एटेच आसा, प्लीज तुवें मागाचें. हांवें एक पटी समजयलें बाये एक घर आसा न्ही, घोवाक बरें काम आसा न्ही गी, त्या नेण्ट्या भुरग्याक सोडून कितें हांवें तें मागीर देव तुका आदार दिलो भिया नाका. कित्याक इल्लोसो वेळ तो रावले वयस जाला
देव तुका सोड घालचो ना. ती म्हणा ना ब्रदर प्लीज ते म्हाका अशें कित्याक म्हळ्यार म्हाका भायर हांवें तेच म्हणलें की देवाची खुशी कितें आसा तेच जावं दी. म्हज्या मगाच्या न्हू सुमार 3.5 म्हयन्या उपरांत परतून एक फावटी कॉल करून सेम भयण दोळ्यान ती तुका घाल म्हणा लागले की ब्रदर हांव ह्या पार गांवांत आयला प्लीज एक फावटी म्हज्या गांवांत वचूंक म्हाका जीस वाट दाखोव दी म्हणून माग. हांव जाल्यार केदाळा गेल्ले कितें जालें ती म्हणा लागली की त्या दीस तुवें म्हळें जाल्यार हांवें कोणाचें आयकुना. म्हजी मम्मी म्हणाली सासूमाय म्हणाली कोणाचें आयकुना. हांव गेली ब्रदर म्हजे भुरगे कठीण सीख आसा. इवन हांगा कामाक येयला कठीण मारेकाराचें कश्टाचें काम जावन आसा. हांव दोनी सायडी फसला. देवाचो ताळो आयकोंक हांवें इन्कार केलो. मोगाच्या न्हू देवाचो ताळो आयकोव्या. तुवें आतां गेल्या सर कामाचेर सर्गीचो बाप सर्गीची आशिर्वादां तुज्या जिवितान वतयतलो. त्या खातीर परत म्हणटा की साम 128 वर्स 2 किर्तना 120:8 वर्स 2 म्हणटा की तुज्या हाताच्या वावराचे फळ तुका खावंक मेळूं दी. तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळचें जाल्यार ते देवाचो ताळो हर एक दीस आयकाचें म्हळ्यार तुवें जिवीत बेसांवाचें म्हळ्यार तुवें जिवीत आशिर्वादाचें जायचें. त्या खातीर हे पवित्रपणान जिवीत जिवया भाग्यवानपणान जिवीत जिवया एक नितळ जिवीत जिवया. कोणाचें आमकां नाका कितें जोडटाय ताचे देवाचे आशिर्वाद मेळच्या खातीर म्हाका सांफ्रो म्हयन्याक तुका 30,000 मेळटा सम्या 30,000 म्हज्या वावराचो फळ म्हाका आशिर्वादीत कर सम्या म्हूण मल्टिप्लाय जावन 11च्या त्या म्हयन्यान मेच्या 11क तुज्या बँकान 10,000 बॅलन्स उरतले शिवाय तूं लुकसाणां सांपडचो नाय. लुकसाणां सांपडचो त्या खातीर पळया उत्पत्ती पुस्तकांत 22:20-6 वळ 11 आनी 12 अशें म्हणटा की जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 12 आनी 13 12 आनी 13 वळ अशें म्हणटा की उत्पत्ती पुस्तकांत 22:20-6 वळ 12 आनी 13 अशें म्हणटा की इसाकांच्या प्रदेशांत भिवंपले आनी इसाकाच्या प्रदेशांत भिवंपले आनी त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणे लुवली मुखार कित्याक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद ताचेर सर्वेस्परान घालो. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद लुवचे वमचे इम्पॉर्टंट नाही आशिर्वाद खंय तावना ते इम्पॉर्टंट. म्हज्या मोगाचें न्हू कितले सकाळी तो सामचे जोडले ते इम्पॉर्टंट नाही. साम 127 वर्स 2 एकडी पळया साम 127 वर्स 2 सकाळी तावन सान म्हणचे जोडून फुरो आशिर्वादा देवाची जायची. वाची आमी सकाळी फुडें तुमी उठशात वेळ करून तुमी न्हिदूंक वचशात घाम पिळून दिसपरतो ग्रास सोडशात रात आनी दिसपरतो ग्रास जोडशात तुमी तरी सगळे व्यर्थ. कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पर निदेन दिता. तर सर्वेस्पर इष्ट तुवें जायचे खंय साम 91 वर्स 192 त्या देवाचो इश्ट तूं जायचे. इश्ट जाल्लो वयसलो तुवें इश्ट वो सगळें निदेन दिता म्हळ्यार निदेका वावर करसकारा न्हिदोन राव म्हण न्ही. तुज्या वावराचेर 100% बेसांवां देव फावो करता. आमेन. बघाचें न्हू देव तुमकां आयचो दीस एक आशिर्वादाचो बेसांवाचो करूं दी. सगळ्या कामेलितांक वावरड्यांक बिजनेसमॅनांक जावं फॉर कंपनी आसा जे कितेंय तूं बिजनेस करता देवाचो आशिर्वाद म्हाका कोणाकी अन्याय करचो ना. फाल्यां पार्ट 2 हांव घेवन येता. म्हज्या मोगाचें न्हू होच पार्ट कंटिन्यू फाल्यां हांव परतून करतालो. त्या खातीर मागया सकाळच्या फाल्यां वावरड्याचेर मागता कित्याक म्हळ्यार कितले लोकांचे विजा फ्लॉप जाला कितले लोक कश्टान आसा कितले लोक वावरां प्रतिफळ मेळना. आज मागया आमी आज देवाचो ताळो आयकुया. तो ताळो न्हय देवाचो ताळो आयकुया. मोगाळा जेजू आज या सकाळच्या वेळा सगळ्या वावराड्याचेर आज आमी मागता सगळ्या वावराड्याचेर आशिर्वादीत कर. शेता भाटांनी काम करच्या दुबळ्या धाकट्याची काकूत कर. ताका वेळार उदक मेळना वेळार पावस पडना वेळार जांफरो आज कितेंय कारणाद्वारे ते सोलवाते आसा कश्टाते आसा ताणी जांफरो रोयलेल्या रांदे एक शेतां जांफरो खंयच्या वस्तू मोल ना इवन सारकें मोल मेळना. हे जेजू तांच्या सगळ्या शेता भाटाचेर
तांणी रोयलेल्या वस्तूचेर, तांच्या सगळ्या बिझनेसाचेर, तांच्या सगळ्या वावराचेर, तांच्या कंपनीचेर सगळ्या तिचे आशीर्वादित कर. आज कोण कोण वावर करते आसा, कंपनीत कोणाच्या हाताच्या सगळ्या काम करते आसा, ताका जणेकला आशीर्वादित कर तुझ्या कृपेन पळय. आनी हाताकल्या सर कामाचेर सर्गेची बेसावां आशीर्वादा दैवी सगळं पडून येऊ द्या. वळा सगळं वाईटांतां, विघ्नांतां, अनवरतां, हिरारतां आज सुटका सगळं प्राप्त जाऊन दे म्हणून तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता. आमेन. बघा चलो परतून म्हणटा जण एकला बागी फेस्त तशेंच सगळ्या वावराडांनू तुमच्या मुखामळार आज हांसो आसूं, संतोष पावा. कित्याक सगळो मेळ सोमेरो तुम्ही आशीर्वादीत जातल्या. मोरी माय आमची मोगाळ आवय ह्या सगळ्या मेळच्या म्हयन्यात आमच्या खातीर मागतली. तशेंच म्हज्या मोगाच्या शनिवाराच्या दिसा फाल्यां म्हयन्याचो पयलो शुक्रार सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल सकाळी 10 वरां 1:30 वरां पर्यंत विशेष आराधन आनी विस्तीचें बलिदान आसा. ह्या व्हडा संख्यान आनी सुमेची सकत अनुभव करा. आज सांजेर 7 ta 9 वरां पर्यंत आमच्या इगर्जे मागणेना फेस्त सोदी जावन आसा. तशेंच म्हज्या मोगाच्या म्हयन्याचो पयलो शेनवार मुल्की डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर सगळो दीस विशेष आराधन विस्तीचें बलिदान शिकोवन ह्या व्हडा संख्या हांव आनी एंटायर टीम आनी डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर ह्या संघ त्या सुवातेर आसतले. देव तुमकां आशीर्वादांनी बेसावांनी कृपेन भरूं दी. सकाळचे मागणे तुम्ही आयकया, दुसऱ्यांक धडा, दनपराच्या मागण्या भाग घेया. येवकरेच दैवी सकत अनुभव सगळ्या कामेलिते खातीर विशेष दिन मागणे आसतले. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत अब्रॉडान काम करता आनी म्हज्या पुताचे थोडे डॉक्युमेंट्स करूंक आसले. म्हज्या पुतान ते डॉक्युमेंट्स करूंक एप्लाय करून 1 वर्स जाल्यार ताचे डॉक्युमेंट्स रेडी जावन येतले. त्या वेळार हांव सदांच 3:15 to 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आशिल्ली. आनी थोड्या दिसांनी म्हज्या पुताच्या फ्रेंडान ताका कळयलें. ताच्या वळखीन ते तांचे डॉक्युमेंट्स करून दिता म्हणून ताणें सांगलें. आनी थोड्याच दिसांनी म्हज्या पुताची डॉक्युमेंट्स रेडी जाले. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 30:11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुजे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पोर. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपल्या बायलेची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हजे बायलेची एक ल्हान सर्जरी आशिल्ली आनी ती सर्जरी बऱ्या रितीन सक्सेसफूल जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासल्लो. तशेंच 3:15 to 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आशिल्लो. आनी आतां देवाचे दयेन ताचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 68:20. आमचो देव तारणचो देव, सर्वेस्पोर देव आमकां मरणांतली निवारता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजे थोडे विजा प्रोसेसिंगांत प्रॉब्लेम्स आशिल्ले आनी त्या वेळार म्हाका बऱ्या रितीन विजा फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव दीस आनी रात म्हणल्यार बरी सदांच उसार नाशिल्ली. आनी तशेंच 3:15 to 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं हांव भावार्थान मागून आशिल्ली. देवाच्यान असाध्य जावचें कितेंच ना. आतां म्हाका म्हजी विजा फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 60:12. देवा सवे आमी जैत जडतेल्याव आमच्या दुस्मनांक तो पांयांतळा मस्तितलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका 90% मार्क्स फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ली. आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका 74% मार्क्स मेळ्ळ्यात. इतलें व्हड आजाप म्हज्या जिवितान केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 61:1. देवा म्हजो उलो आयक, म्हजे विनवणेक कान दी.